भाई, पोरवरीम एक व्हिडिओ व्हायरल जाता ट्रॅफिक सेल म्हणून आनी हेल्मेट घालूंक ना म्हणून तेजे माल व्हिडिओ पळोवंक शकता आमी. आनी क्लियरली पडलो भुरगो तो. तर हेच्या बद्दल व्हायरलूय जाला सगळ्याक. तो कितें म्हणपाचें? सद्या आतां कशें आहा जाणा मरे, सद्या गोवा पुलिसाची दादागिरी खूब जाल्लेली आहा. हेच्या पयलीं सुद्दां आमी ट्राफीक जे कॉन्स्टेबल्स आहात न्हू, जे रस्त्यार आडोवपाक रावता, तांकां आमी अशे इन्सिडंट्स करतना पळयल्यात, कळ्ळें तुका? आनी अशे तेंचे केसीय जाल्यात. हांव आतां गोंय सरकाराक एक विचारपाक सोदतां, पुलीस डिपार्टमेंटाक विचारपाक सोदतां, कायद्यान बदल जाला? कायद्यान बदल जाला जाल्यार सांगा की गाडी कोण चलयता आनी तो हेल्मेट ना बीन जाल्यार ताका धुकलून उडोवपाचो, खोट मारून उडोवपाचो आनी तो मेल्यारूय उपकारता, तेजी तकली फुटल्यार उपकारता, हात पांय मोडल्यारूय उपकारता. हो कायदो बदलला जाल्यार सांगा गोंयकारांक. आमकांय कळोन न्ही न्हू कितें रे. तशें आमकां मागीर प्रिकॉशन घेवचें पडलें की बाबा पुलीस रावल्यात ते आमकां खोट मारून उडोवपाक रावल्यात म्हणून. कितें रे, आयज हांव हे प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां, हो प्रमोद सावंताक व्हिडिओ धाडा मातसो. होम डिपार्टमेंट तेचे कडेन आसा, कळ्ळें तुका? हो प्रमोद सावंताक व्हिडिओ पळोवन न्ही आनी तेचे पुलीस अहे कशे वागतात आनी हांकां ही इन्स्ट्रक्शनां कोणी दिल्यान ती तेकाय कळोन न्ही. हें कित्याक जाता खबर आहा? जेन्ना सिनियरांचो भंय नासता, मंत्र्यांचो भंय नासता, चीफ मिनिस्टराचो भंय नासता, त्या टायमार ती आंगान उर्जा येता एक, आपूण कोणाकूय मारल्या जाता, कितेंय केल्यार जाता म्हणून. आयज पुलिसांक फ्री हँड मेळ्ळा न्हू. कित्याक सांग, तूंय खा, हांवूय खाता, हांव तुका विचारिना, तूं म्हाका विचार नाका. कितें रे, आयज गोंयकार जाल्लेले आहा कशें जाणा मरे, गोंयकारांक कशें हँडल केलें कोण कांय म्हणिनात. आतां अशेंच तुमी टुरिस्ट पुलीस, जे टुरिस्ट जे गोंयान येतात खबर आहा, तेंच्या वांगडाय करतले, टुरिस्टां वांगडाय अशेंच करतले, खोड मारून उडयतले, थापाट मारून उडयतले. कितें उठला रे तुमचेर, सांवार येयला रे? हा, तुमी अक्षरशः गोंय गोंयची आमची लज काडपाक उठल्या मरे. फाल्यां सकाळी भायर जर वचोन लोक जे सांगतले खबर आमच्या बद्दल, ऑलरेडी सांगतात की गोंयान पुलीस पयशां खातीर नाका जाल्लो त्रास करतात, सारको अक्षरशः विटयतात. अशें महाराष्ट्रान, कर्नाटकान, बाकीच्या स्टेटींनी जायना इतलें. तुमी जी आयज गोवा पुलीस ट्राफीक सेल जी अती करपाक उठल्या, खबर आहा तुका कितें रे, तशी आनी खंयच्या स्टेटींनी जायना. ही अती कित्याक करपाक उठल्या? तर आयज गोंय सरकारा कडेन रेव्हेन्यू ना आनी कसोय करून रेव्हेन्यू जनरेट करपाक जावो. तो रेव्हेन्यू रस्त्याचेर पुलीस घालून लोकांक त्रास करून तुमी जनरेट करतात. अरे, रस्त्यांचेर लक्ष घाला. खड्ड्यामय परिस्थिती. लोक होणक्यान पयलीं एका वाटेन होणक्यान लोक पडटात आनी मोडटात धोडटात आनी एका वाटेन तुमी खोट मारून उडयतात त्या लोकांक. कितें उठलां तें म्हाका खबर ना. डीआयजीन एक्शन घेवपाक जाय, चीफ मिनिस्टरान एक्शन घेवपाक जाय, एसपीन एक्शन घेवपाक जाय. एसपी ट्राफीक सेल, तुका सांगता, एक्शन घे कितें, नाजाल्यार आमकां थंयसर येवन बेश्टो बोवाळ करपाक लावं नाका. पांयां पडटा त्या पुलीस कॉन्स्टेबलाचे, नाजाल्यार कोण हेड कॉन्स्टेबल आहा, नाजाल्यार कोण पीएसआय आहा, तो फुटेजान दिसता सारको तेका धुकलून उडयला तो. आनी तो मेल्लोलो जाल्यार कितें करतले आसले रे? मेल्लोलो जाल्यार कितें करतले आसले? आनी उलट त्याच भुरग्याचेर कंप्लेनी केल्या तेणी मारला म्हणून. पयलीं कळ त्या पुलीस